सगळ्यांना नमस्कार. आमचो देव बायगेणकार भगवती चिमलकरीण सातेरी माया आणि बाकीची आमची सगळी जी हांगासर दैवतां आसा त्यांचे आशीर्वाद घेऊन आयज आमच्या गोंयकारां मुखार आमच्या या आंदोलनाच्या संबंधी एक दोन उतरां तुमचे कडेन उलयता. हे जे आंदोलन जे आसा आज म्हाका दिसता आज आमचो 33 डे 33वो दीस आंदोलनाचो. पण खरी एक्चुअल याची जी लढाई जी सुरू झाली 2024 सप्टेंबर महिन्यात जेन्ना हांगासर युनिटी मॉलाचे काम सुरू झाले तेन्ना ही जी लढाई जी आसा ती आमी ग्राउंडाचेर कोर्ट विधानसभा आणि लोकसभा या 4 पावण्याचेर आमी आमचे हे आंदोलन जे आसा ते सुरू केल्ले. आता ग्राउंडाचेर जेन्ना आमी म्हटले त्या वेळार आमचे गांवचे जे लोक जे आसा सुरवातीक आमचे खूप यूथ जे आसले तांच्यांनी त्याच्या विरोधात आवाज उठोवपाक सुरवात केल्लो. मागीर ग्रामसभा आयली. ग्रामसभेन जेन्ना आमी आमच्या लोकांक एक केले, अवेअर केले, जागृत केले की हेचे परिणाम हांगासर कितें जावपाचे आसा ते, त्या बरोबर आमचे गांवचे लोक आमचे कडेन जुळ्ळे आणि त्याच बरोबर जेन्ना फुडें आमी जेन्ना मशाल मिरवणूक काडली आणि सगळे केल्या उपरांत आमच्यो सगळ्यो भयणी, आमच्या आवयो, आज्यो ते सगळे आमच्या ह्या आंदोलनात गेले. महिनाभर पयला तुमी जुळ्ळे. जेन्ना सीएमान हो अनाउन्समेंट केलो युनिटी मॉलाचो त्याच वेळार आमी आमच्या MLA घेवन ताका मेळिल्ले आणि तांकां सांगिल्ले हो युनिटी मॉल आमकां हांगासर नाका, खंयच्याच परिस्थितीन नाका, तुमची जॉबाची आश्वासनां आमकां नाका. सो हे सगळे चालू आसतना तांच्यांनी कितें केलें, हांगासर बेकायदेशीर रित्या म्हणजे कसली परमिशनां बी न घेता आसतना हांगासर काम करपाक सुरवात केली. सो एक सगळ्यात व्हडलो जो हे मुद्दो जो आसा तो उपस्थित जालो तो असो की हांगासर या वेटलँडाच्या संबंधी सरकारान म्हणजे वेटलँडान 2 नोटिफिकेशनां काढली. तेतून पयले जे नोटिफिकेशन आसले तेतून 3.5 लाख जी स्क्वेअर मीटर जी एरिया आसा ती आमकां मेळटाली आणि नंतर म्हाका काही खबरूच ना दुसरे नोटिफिकेशन काढला तेन्ना 2,66,000 जाले. म्हणजे जवळजवळ 85 to 90,000 सुमार स्क्वेअर मीटर एरिया आमची वेटलँडाची कमी जाली. सो ह्या परिस्थितीन जेन्ना आमी मुख्यमंत्र्याकडे भेट घेतली तेन्ना सांगले अशें जाल्लें आसा, आमी खंयचो रिपोर्ट करूं मागता. त्या बरोबर तेणी हांगासर आमी तेचे कडेन मागलें आमकां रिसर्वे केल्लो जाय आणि ही जी एरिया आसा वेटलँडाची परतून रिनोटिफाय करपाक जाय. तेतून सगळ्यो ज्यो कितें त्रुटी आसा त्यो हे करूं. आणि त्या बरोबर तुमी पळयला आतां की काल 14 दीस जातलो, पयलो 3रो दीस. सो 3ऱ्या दिसाचो पर्यंत आमकां कितें आयिल्लें तेंच्यांनी ड्राफ्ट जो आसा सर्वे जो केला त्याचे हे फायंडींग कितें आसा तो आमचे कडेन आयिल्लो आणि काल जाले मागीर 14 दीस. म्हणटकच जेन्ना हो रिपोर्ट जेन्ना आयलो आमचे कडेन आमी तेंकां सांगलें जेन्ना सीएमान कितें अनाउन्समेंट केलो की 27 तारखेर ते आसा ते आमचे बरोबर मिटींग घेवन हांगासर आसा तो रिपोर्ट हे करून ते डिसिजन सांगपाचें आसा म्हणून त्या बरोबर आमी 24 तास तेंचे कडेन मागिल्ले आणि काल अचानक सीएमान आपल्या बंगल्याचेर हे घेतले, प्रेस घेतली, त्यांची मिटींग जाली. मिटींग वॉज वन सायडेड कित्याक आमी 24 वरांचो जो टायम कित्या खातीर मागिल्लो
की आमकां तितून जे कितें सर्वे केला तितून कांय ज्यो इनडिस्क्रिपन्सी आसा कळ्ळें न्ही, आमचें कितें हें आसा इनपुट्स आसा ते ताका हें करपाचें आसलें आनी त्या प्रमाणे तेणी काल जो पळय अनाउन्समेंट केलो की हांगासर युनिटी मॉल आनी हे जे प्रशासन स्तंभ आसा ते आमी हांगासर काडटा म्हणून सांगलें. आनी त्याच बरोबर तेंच्यांनी आनीक एक जो स्टेटमेंट केलो जे पयलीं पासून ते जे पालुपत लायत आसले की हे जे दोनूय जे प्रोजेक्ट जे आसा कित्यान पडना, झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान पडना. सो हांव माननीय मुख्यमंत्र्याचे धन्यवाद करता की तांणी हे दोनूय जे प्रोजेक्ट जे आसा ते हांगासून दुसरे कडेन खंय वता ते व्हरून तेका ते आमकां कांय पडलेलें ना. परंतु तांणी जो पळय स्टेटमेंट केलो कितें म्हणून की हे हितून हे दोनूय प्रोजेक्ट आसा ते झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान येना तेचेर हांव सहमत ना अथवा आमी कोण हांगासर ते सहमत आसा ते ना. कित्या खातीर आमी राती 12 पर्यंत तो जो पळय तेंच्यांनी ड्राफ्ट आमकां दिल्लो काय न्हू तो राती 12 पर्यंत आमी घेवन बसलेले कितें आसा तितून इनडिस्क्रिपन्सी कितें आसा ती आनी तितून आमी जाणवलें की आमचो हायेस्ट जो हे मार्क आसलो पळय इनफ्लोचो कळ्ळें न्ही तो तेंच्यांनी कितें करूं नासलो घेवं नासलो आनी तो जर घेता जर आसत आनी अजून म्हणजे आमचो दावो आसा की हे सगळें जे आसा ते सगळें हितून कितें जाता व्यापून वता. म्हणटकच जालें कितें राती जे डिस्कशन जालें GTDC हे आमचे ओपोनंट आशिल्ले सो अथवा ओपोनंट नासल्या कारणान ते आपली बाजू आसा ती सारकी हें करता ते सोड. आतां जे तरेन तें जाल्लें आसा म्हजें म्हणणें अशें आसा हे सगळ्यांनी आमच्या गोंयकारांनी आनी सगळ्यांनी लक्षांत घेवपाक जाय हो तांचो CMाचो जो पॉयंट जो आसा इट डजंट फॉल इन झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स. तांणी आपले हितून पळय लुकेनो जो आसा पळय काय न्ही तो दवरिल्लो आसा म्हणजे अशें आसा जेन्ना ते झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान पडना दोनूय हें आसा ते जाल्यार फाटीं फुडें परतून हेरे म्हाज्या मागल्या ही जी परिस्थिती जी आतां जाला पळय काय न्ही तशी परिस्थिती जावपाची संभावना आसा. म्हणून आज सकाळीं आतां म्हाका प्रमोद बदामी सराचो फोन येयल्लो तांकां हांवें ही गोश्ट लक्षांत हाडून दिली आनी सांगलें तांकां पळय तुमी आमी नासतना आमी तुमचे कडेन 24 वरां मागलेलीं आसतना तुमी आमकां विश्वासान न घेता कळ्ळें न्ही तुमी अशें हें करून मेकळे कशें जाले कळ्ळें न्ही झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान येना म्हणून हां आमचो आर्किटेक्ट तुमचो आर्किटेक्ट हेंकां बरोबर घेवन CMाचे बरोबर घेवन आनी हांव काल आनी पयर हांव दिल्लीक आशिल्लो सो हांवें म्हाका काल हें येतालें फोन येताले भरपूर की अर्जंट आसा ते CMान आपयल्लो आसा आनी आसा कळ्ळें न्ही पूण हांवें तेंकां सांगिल्लें की हांव येवपाक पावतना लेट सो ती गोश्ट वेगळी. पण एक गोष्ट आमी परतून हांव स्वागत करता. एक दुसरी गोष्ट आसा ती जे कितें आज तेंच्यांनी नुकसान केल्लें आसा नुकसान केल्लें आसा कळ्ळें न्ही तें कितें करपाक जाय ते परतून तेंच्यांनी रिस्टोर करपाक जाय सगळें जें कितें नुकसान केल्लें आसा तें. आतां आमकां खबर आसा ते तशा प्रकारे ते हें जावचें ना जें कितें नुकसान भरपाय पूण जें कितें तेंच्यांनी सगळी दादागिरी करून तें हांगासर कितें केल्लें आसा तें रिस्टोर करपाचें हें करप कळ्ळें न्ही. एक आणखी एक बरी गोष्ट कशी आसा मुद्दाम जेन्ना आमचो हांगासर हंगर स्ट्रायक जालो सगळ्यांत पयलीं म्हाका दिसता पॉलिटिकल हितून आमचो सगळ्यांत व्हडलो जो मनीस जो आसा आमचो कॅप्टन विराटो कळ्ळें न्ही कॅप्टन विराटो व्हेरी नेक्स्ट बरोबर दुसऱ्या दिसा ओके हय अशें हय हां एल्वीस सर येयल्लो मागीर ते आयले आनी तेंच्यांनी एक हांगासर आमकां एक वेगळो हें घालून दिलो कळ्ळें न्ही आनी ताका लागून बाकीचे म्हणजे मागीर लोक येत रावले कळ्ळें न्ही. अशे खुबशे जे आमचे जे हें आसा कोणाची पूण नांवां घेवन हां बाबा आमचो मारियान बाब आसा न्हय तो हांगासर आशिल्लो म्हणजे सगळे मान्युएल आसा सगळे आसा हजारांनी लोक येवन गेले हां. सो सांगपाचें कशें आसा हेंचे सगळ्यांचे धन्यवाद. आनी त्याच बरोबर आमचो जे आमचे सगळे आमी हे आसात गांवचे लोक पूण आमचे ज्यो आमच्या आवयो भयणी आनी आज्यो जे तरेन हेंच्यांनी म्हणजे जागृती करपा खातीर मशाली घेवन गांवभर फिरल्यो आपले आमचे सगळे सोयरे दायरे जे सगळे जे आसा वेगवेगळ्या हितून नावशे कुर्ता आनी हेंकां सगळ्यांक वचून थंय वचून कळ्ळें न्ही आपले पळय धुवो आसा आनी कितें आसा तांकां वचून जो पळय सगळो एक प्रकारचो आमचो हें जो हें आसा
ह्या एज्युटेशनाक एक वेगळे जे हे स्वरूप जे दिलें काय न्हू त्या विशयी हांव तेचो खूब खूब धन्यवादी आसा, धन्यवाद करता हांव तांचे. आनी कशें आसा की जे तरेन तुम्ही सगळ्यांनी म्हणजे आमची मिडिया जी आसा तेंच्यांनी जे तरेन ह्यो आमचो हो जो विशय जो आसा, आमी गरीब लोक, म्हणजे काय ना, आमकां आमचे कडेन आनी कोण नाशिल्ले. त्याच बरोबर तुमच्या सगळ्यांचे हांव आभार मानता. त्याच बरोबर आमची जी हें आशिल्ली, आमचो सगळ्यां म्हणजे आमचे आशिर्वाद कोणाचो जर आसलो जर गोवा फावंडेशनाचे डॉक्टर क्लाउद आल्वारीस, मॅडम नॉर्मा आल्वारीस, आमचे मेलिसा सिमोइस, ओम डिकॉस्टा, हे जे आमचे सगळे हे जे आसा काय जी टीम, आनी मागीर आमचे हायड्रोलॉजिस्ट एल्जाबाय म्हण आनी सगळे जे आसा तेंच्यांनी हो जो मुवमेंट आमकां फुडें व्हरपाक खूब आदार केलो. तर आनी कितें सांगपाचें की इतकेंच की आमी आतां मागतले की ही एरिया हे जे आसा आतां, आयज म्हाका सकाळीच सांगलां, म्हणजे सर्वेचो सांगता तुमकां एक फायदो कसो जालो ते मागीर सीएम ते कितें म्हणून की बफर झोनान येना, हितून आपल्या झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान येना आनी कितें. आयज सकाळीं विचारलां हांवें, बाबा बदामी सराक विचारलां हांवें, एरिया तरी म्हाका सांग म्हटलें कितकी जाली ती. सो देर इज आमी पळय तुमकां म्हटलेलें पयलेंच जे आमचें हें जाल्लें काय न्हू, नोटिफिकेशन काडलेलें वेटलँडाचें हितून 3,50,000 आसलें, पूण आयज ते हायप जावन 3,83,000 जाला. हो आमच्या खातीर हें, ताका लागून म्हणजे हे सगळें कितें आसलें न्हू, आमी जी रिसर्वे जी पळय मागली आनी आमी परतून हें जालो काय न्हू, आमचो दावो खरो ठरलो की हांगासर आमचेर अन्याय जाल्लो आसा. आनी सेकंड नोटिफिकेशन जें आसलें 2.66 आनी आतां 3,83,000. फरक पळय कितें पडलो, फरक पळय. अशें दिसता हें सगळें जें कितें नाटक केल्लें सेकंड नोटिफिकेशन काडपाचें हें सगळें कितें आसा हें फक्त हांगासर ताका एकोमोडेट करपा खातीर काडलें अशें असो म्हजो हें आसा. तेन्ना हांव आमच्या सगळ्या गोंयकारांक तुमचे आभार मानता. जास्त करून पाळें, शिरीगांव, मागीर करमळे, खोमा, हे कोडार आनी हे सगळे लोक येवन आनी सगळे एनजीओज येवन ज्या प्रकारे तुमी आमकां खूब व्हडले गेले, आमची तितकी पात्रता नासतना सुद्दां सगळ्या गोंयकारांनी आमकां खूब व्हडले केले, त्या बद्दल हांव सगळ्यांचे आभार मानता. आनी हे नोटिफिकेशन नवीन जे आमी मागलेलें रिनोटिफाय कर म्हणून हांव मुख्यमंत्र्याक सांगता की तांणी तो कन्सर्न जो ऑफिसर आसा तांकां तेंच्यांनी निर्देश दिवचे आनी ज्यो कितें त्रुटी ज्यो उरलेल्यो आसा त्यो सारक्यो करून ते आमकां सारके करून दिवचे. आनी हेजे फुडें ह्या जागेचो वापर जो आसा आमी बरे तरेन करतले. आमचे कडेन बरे प्लॅन आसा ते तुमकां सांगता कळ्ळें. सो म्हजे वतीन हांव तुमकां सगळ्यांक देव बरें. सगळ्यांक तुमकां येवकार. एकूच हें करता की सीएमान एक स्टेटमेंट असो केलो की लोकांचे सेंटिमेंट लक्षांत घेवन आपूण कितें करता सांग पळया, तो जो हें आसा हे दोनूय प्रोजेक्ट आसा ते आपूण फाटीं घेता. आनी दुसरें कितें म्हटलें हायवेच्या सायडीक आसा आनी हें आसा अशें म्हणून तेणी जें जस्टिफिकेशन दिलें. सो म्हाका इतकेंच म्हणपाचें आसा. सो म्हाका दिसता दोतोराक वो आमच्या सेंटिमेंटाचो ती वाट पळोवपाक आमकां लावपाक जायनासली. इतकेंच म्हजें हें आसा. म्हज्या आमच्या सगळ्या हेच्या वतीन भयणीच्या आनी हेच्या वतीन हांव उलयतां तितको टायम काडपाक जायना. सगळ्यांक तुमकां येवकार. काल जशें की गोवन बाबान सांगला ते काल जे आमकां जीटीडीसीन जे प्रेस नोट धाडले आनी सीएमओने सांगले की जीटीडीसी प्रोजेक्ट शिफ्ट करता म्हणून अशें एक प्रेस नोट येयल्या. सीएमान आपल्या तोंडांचेर सांगून आसलें की हे प्रोजेक्ट हे करता म्हणून. त्या विशयाचेर आमी उलोवपाक आयज प्रेस कॉन्फरन्स घेता. जे डिसिजन आहा ते आमचे दोनूय प्रोजेक्ट हांगसून स्क्रॅप करता तेजे आमी वेलकम करता. बट बाकीचो जो स्टेटमेंट सीएमान सांगला की झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान हे प्रोजेक्ट्स पडना ते आमी तेका एग्री जायना. कित्याक आजून पर्यंत रिपोर्ट जो आसा फायनल जावंक ना. काल 6 पर्यंत आमची टीम जी आसा इंजिनियर्स आमचे विलेजर्स जीटीडीसीन आसले
ते कॉन्टूर मॅप सर्वे प्लॅन्स ते रेडी करताले ते आमकां 6:30 सुमार मेळ्ळा आनी मागीर तो रिपोर्ट ड्राफ्ट मिनिट्स आमकां मेळ्ळेले आसा तेजेर आमचे अजून ऑब्जर्वेशन इनपुट्स सगळे येतकूच तो ड्राफ्ट आमचे ऑब्जर्वेशन आमी तांकां दितले आनी मागीर तो रिपोर्ट फायनल जातलो आनी मागीर क्लियर जातलें की झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान पडटा काय ना ते मात हो सगळो सर्वे जो झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान पडटा काय ना ताका लागून करूंक नासले हो सर्वे केल्लो तो आमची बाउंड्री डिमार्केट करपाक जाय म्हणून केल्लो कित्याक हेज्या पयलीं हेल्थ सिटी येयले जागा अपोज जाली हेल्थ सिटी जागा तशीच उरली पण युनिटी मागीर IT पार्क येयले जागा ओपन तशीच उरली आता युनिटी मॉल स्क्रॅप जाता मात जागा तशीच उरपाक जायना ओपन म्हणून आमी डिमार्केट कर म्हटलें एज पर NIO रिपोर्ट एज पर वेटलँड ऑथॉरिटी रिपोर्ट आनी एज पर आवर प्रायवेट रिपोर्ट सो ते तिनूय रिपोर्ट कंपायल करून हे स्टेटमेंट GTDC आनी CMन दिवपाक जाय आसले तेजेर सायंटिफीक काय अजून एनालिसीस तेंच्यांनी करूंक ना रिसर्च करूंक ना फक्त मॅपिंग केला तेच तेंच्यांनी सांगला की अशें अशें जाला म्हणून मात ते अजून काय सारकें ना अजून रिपोर्ट फायनल जावंक ना आमी क्लियर करता दुसरो मुद्दो आहा तो आमचो वो हेजो स्ट्रायकाचो जशें की आतां तेंच्यांनी शिफ्ट करता म्हटला तेजेर आमी आतां डिसिजन घेतले सगळ्यांक हो आतां फुडें व्हरपाचो काय कशें कितें व्हरपाचो आमी तेजे मेळोन सगळे जाण डिसिजन घेतले कित्याक ती रातची खूब लेट मेसेज आमकां पावली सो तेचे पुरो आतां आमची मिटींग जातली आनी आमी करतले मात 30 तारखेचे जे तुमकां सांगता आमी सांगलेलें महाआंदोलन ते चालूच उरतलें कित्याक हे जे आमी सांगलेलें की हे आंदोलन फक्त युनिटी मॉल नाल्यार प्रशासन तमाच्या अगेन्स्ट नासले हे जे आमचे महायुद्ध असले ते हे BJP सरकाराच्या अगेन्स्ट असले ताका लागून बाकीच्याय विलेजरांनी फॉर एक्झाम्पल कोडार मागीर आमचे बोमा पाळे आनी मागीर तेजी नावशी नावशी ते सायडीक आनी सगळे ते सायडीच्यान फिशरमॅन्स काल शिरदोळाचे फिशरमॅन्स येयले ते सगळ्यांनी आपले आपले इश्यू सांगून एक तेंच्यांनी सांगलें की तुमकां सपोर्ट दिता म्हणून आनी जेन्ना जेन्ना तुमकां सपोर्ट जाय आमचो सपोर्ट तांकां दिता म्हणून हांवें सांगलें म्हणून आमचें महाआंदोलन फाल्यां जातलें पणजे ते डिसायडेड प्लेसीस जातले ते टायमाचेर जातले तेचें स्वरूप कितें आसतलें आमचें जशें की भाऊन सांगलें थोडे डिमांड्स आनीक डिमांड्स आसात जागा आमकां मेळपाक जाय दुसरी डिमांड आहा ती म्हटल्यार जें आतां काम जालां ते एक्सकॅवेशन केला आनी डॅमेज जाला नॅचरल फ्लो बीन सगळें हे करून फिलिंग करून सगळें तेंच्यान पुरयल्लें आसा पत्र लायल्ले आसा ते बेगीनच्या बेगीन काडपाक जाय अशें आमचे डिमांड्स आसतले आनी बाकीचे कितें डिमांड्स आहा ते आमी फाल्यां तुमकां आउट करतले मात आमचें आंदोलन तें फाल्यां तेजें स्वरूप फुडें कितें वयता ना ते सगळें तुमकां फाल्यां कळटलें मात महाआंदोलन तें आहा तें फाल्यां जातलें ऑफिशियली कितें ऑफिशियल येना सर तुम्ही वेलकम कशें करता काय म्हणटा ना प्रेस नोट ऑफिशियल GTDCसून येयला तो ना प्रेस नोट इज डिफरंट आनी ऑफिशियल कम्युनिकेशन तुमकां येयला काय म्हणटा आमी वेलकम कितें केला जे प्रेस नोट येयला पळय ते वेलकम केला आनी CMन सांगला पळय की हे केला तेच आमी अजून कॉल ऑफ करूंक ना स्ट्रायक अजून आमी ते हे करूंक ना की हांगासरल्यान आमी उरता इवन आमी हेवूय म्हणटा की महाआंदोलन आमचे चाल आसा म्हणून ते आयज मिटींग घेवन मागीर आंदोलनाक आमी फुडली आमची दिशा आहा की ते सांगतले तेज्या भितर आमी एक डिमांड करता की सरकारान आमकां की अजून सर्वे कंप्लीट जावंक ना तोवूय आमी सांगता सर्वे अजून कंप्लीट जावंक ना आमी सरकाराक मागता की आमकां जाता जाल्यार आमकां DPRची कॉपी एक दिवची की DPRन क्लियर जाता खंय इन्फ्लुएन्सान झोन पडटा काय ना ते ड्रॉइंग सेवेज खंय वयता ड्रेनेजीस खंय वयता सगळें ते कळटा तोवूय दिवची कित्याक आमची आधी स्टडी एनालिसीस चालू आसा ते कॉपी मेळटा जाल्यार आमकां तिवूय दिवची आनी आमी ते फुडें मागीर सरकारा कडेन मांडटले आनी सरकाराक रिपोर्ट दितले सरकारान म्हणला हो प्रोजेक्ट दुसरे कडेन शिफ्ट करता म्हणून पूण प्लेस अजून पासून सांगोंक ना फाल्यां पळय तुमी कितें म्हणलेलें युनिटी मॉल वर्सेस युनिटी ऑफ गोवन्स म्हणलेलें जेन्ना तुमी गोंयकार म्हणटा फाल्यां समज मेरशे येयले आनी फाल्यां समज मेरशेकारांचो ओपोज आहा जाल्यार तुमी मागीर कितें करतले त्या टायमार बरोबर आसा न्ही ते सांगलेलें तेच म्हणटा म्हणजे तुमकां पडोंक ना म्हणलें न्हू तुमी आमकां पडोंक ना खंय वता हे जे आंदोलन आहा पळय हे आंदोलन फक्त चिंबलाकारा पुरती ना हे आयज आंदोलन आहा गोंयकारांचे हे चिंबलाचोच प्रॉब्लम असो ना जाय थंय वचूंक पयलो जाल्यार आमचे गोंयभर प्रॉब्लम आसा आतां सरान जें सांगलां आमकां पडलेलें म्हणजे तशें ना जसो चिंबलान प्रॉब्लम जाला समजा बहुजन लोकांक किंवा एनवायरमेंटाचेर खंय तरी इफेक्ट जाता असले प्रोजेक्ट तर तुमी हांगा अदर देन चिंबेल दुसरे कडेन जाता तुजो म्हणटा तेणें दुसरे कडेन खंय तरी शिफ्ट करता बाबा दुसऱ्या जाग्यार खंय ते व्हरतले पळय थंयसर जर लोकांक प्रॉब्लम आहा आमी थंय उबे रावतले आतां फाल्यांचें जें आंदोलन जें आहा पळय फाल्यांचें आंदोलन फक्त चिंबलाचोच प्रॉब्लम हायलायट करपाक ना आख्खे गोंयभर लोकांची दुखणें आहा पळय ते फाल्यां त्या आंदोलनान लोकांनी सांगपाक जाय सो यू शूड वेट फॉर दॅट डिसिजन न्हू खूंय शिफ्ट करता पळय तांकां तुमी रावपाचें ना मॅन्युएल कितें आसा गव्हर्मेंट जो कितें स्टेटमेंट करता आतां म्हाका सांग काल बाब निलेश काब्रालान स्टेटमेंट काडलो चिमलकारांक जर नाका
जाल्यार आपूण ते खंय उरतले व्हरता म्हणून बरोबर काय न्ही MLA can decide. नाही म्हाका कात्रीन धरू नाका आमकां कात्रीन धरू नाका तूं कळ्ळें न्हू सो ते दिसा कशें जाल्लें सांग पळय अशें म्हटलें आमी नांवां घेतलेलीं आमी कांय हें आसा ती अमके कडेन कित्याक बरोवंक शकना तमके कडेन कित्याक बरोवंक शकना थंय सरकाराची जागा आसा सेम अशें सांगिल्लें तुवें आनी आतां हें सांगता हांव आतां सोशल मिडियाचेर हें जालें कितें ताका कावंटर केलो न्ही तूं सांगपी कोण काय म्हणून आमच्या हितून सावड्डें जाय म्हणून तो बरोबर काय न्ही सो हेचेर आतां आमी कितें न पडटा आमचो इतको स्टँड आसा हें एज्युकेशन आमचें हें जाल्या उपरांत जर तर सगळें आमचें बरें जाता आसत खंयच्याच गोंयकारांनी अशें समजुचें न्ही वील टेक अ ओथ सांगता तुमकां एक ओथ घेतले आमी आनी अशें ठरयतले ज्या ज्या जाग्याचेर खंय आमच्या गोंयकाराचेर अन्याय जातले आमची जी फौज जी आसा सगळी ह्या आमच्या प्रत्येक गोंयकाराच्या फाटल्यान रावतले ही आमी आमच्या बायंगीणकाराच्या हितून आमी तुमचे कडेन ओथ घेता कारण कशें आसा आज जे तरेन तुमी आमी जेन्ना हितून त्रासान आसले सगळे गोंयकार जे आसा कळ्ळें न्ही काही प्रत्यक्षान येवंक शकले ना परंतु ज्या तरेन सोशल मिडियाचेर तुमच्या वतीन जे हें जालो पळय काय न्हू हेचो कळ्ळें न्ही हो खुबसो म्हणजे आमचें कितें आसा लोकशक्ती वाडोवपाचो हें आसा कळ्ळें न्ही लोकांची चळवळ फुडें व्हरपाचो एक हें आसा आमकां मार्ग दाखयलो कळ्ळें न्ही आमी फक्त कितें जालें सांग पळय आमी निमित्त मात्र जाले आनी दुसरें कांय ना बाबा गोवन बाबा ऑफिशियली कितें लेटर पळय रायटींग जेन्ना एक कशें आसा सीएमान जेन्ना तुमच्या सगळ्यांच्या समोर करुया मरे मागीर जर तर नेकार जर वयता आसत इतकें हें आसा आमची लोकशाही कमजोर आसा हो जो स्टेटमेंट आतां काल तेणी केला पळय काय न्ही तो जर तो नेकार जर वता आसत तो कोणी सीएमान केला काय सीएमान केला सीएमान स्टेटमेंट केला कळ्ळें सीएमान करून न्ही? अरे बाबा गाडयेन वयतना हांवें आयकलां ना ना हांवें आयकलां ना, ना. कळ्ळें सीएमान सांगोंक ना शिफ्ट करता ओके ओके तशें जर आसा जर जाय कळ्ळें न्ही वील प्रेस फॉर आमी एका सीएमाक मेळटा आनी ताका सांगता तुवें जें कितें हें केल्लें आसा न्हू त्या प्रमाणे आमी कितें करता सांग पळया तुजे कडेन सून हें मागता कळ्ळें न्ही गोविंद बाबू तुम्ही आता त्यांनी इंटेन्शन सांगला की ते स्क्रॅप करून सोदता हिंच्यान एटलीस्ट वर्बली ह्या प्रेस नोटार तुम्ही तरी ह्या आंदोलन करता तुमकां दिसता अफेक्ट जातले तुमच्या हेका परत फाल्यांचो जो आमचो हें आसा पळय काय जे तरेन आतां तेणें हें केल्लें आसा आमकां आयज पर्यंत तुमी पळयला हो बावडो आसा तो भुरगो आमच्या गांवचो बरोबर हो आरजी खातीर काम करता पूण आमी खंयच हें जें हें आसा आमचें आंदोलन जें आसा पळय काय न्हू ताका राजकीय स्वरूप पॉलिटिकल हें दिवपाचो आमी प्रयत्न करूंक ना फाल्यां सुद्दां जें कितें आसा तुमकां दिसतलें की फाल्यांचो जो हें आसा थंयसर आमकां जी कितें काल जी घटना घडला आतां सीएमाच्या बाबतींत जे तरेन तो हें आयला कळ्ळें न्ही हेज आउटस्पोकन कळ्ळें न्ही अशें अशें आसा हें केल्लें आसा कितें कळ्ळें न्ही थंयसर मागीर फाल्यां आमचो थोडो फार आमचे आमी जें कितें उलयतले ताका हें थोडीशी बंधनां येतलींच हें आमकां खबर आसा आनी तें सगळें हें दवरून ती शिस्त दवरून फाल्यांचें जें आंदोलन जें आसा तें तशेंच आतां पर्यंत जशें आमी शिस्तप्रिय म्हणजे गांधी मार्गान जें आमी हें केल्लें आसा तशेंच हें आंदोलन फाल्यां जातलें कित्याक आमकां कोणाचो जे कोण आमच्या गोंयकाराचो कोणाचोच आमकां हें घेवपाचो आमचेर राग काडलेलो ना तुमकां दिसना हे हडबडीन जेन्ना स्टेटमेंट जे येता गव्हर्मेंटान थ्रू जे आमी स्क्रॅप करून सोदता तेंचो इंटेन्शन तुमचो स्क्रॅप म्हणीत तुमचो महा आंदोलन रोख तेकाच लागून ओन्ली बिकॉज ऑफ महाआंदोलन हें तुमकां आमीच दाखयलां कशें दिसना म्हणून कितें म्हणटा cancel राव आमी कितें आमी आतां फाल्यांचेर कॅन्सल केलें करूंक ना आतां आमी आतां ही तुमचे कडेन सगळे आमचे मतां व्यक्त केल्या नंतर तेंचो कितें तरी आसतलो से आसतलो फाल्यां से आसतलोच अथवा आतां तुमी कोण तरी विचारतलो कळ्ळें न्हू तेचें रिपरकेशन कितें आसा तें आमकांय कळटलें सो त्या बरोबर फाल्यांची आमची धार जी आसा पळय काय ती तेचेर आसतली न्ही तांच्या हेचेर आसतली सो ते जर तशेंच जर हे जर करता आसत एक थोडक्यान हो जो जीटीडीसीन जो प्रेस रिलीज काडला तेजेर तुमी सहमत आसा काय म्हणून हांगसर शिफ्ट ओन्ली प्रेस नोटाचेरूच अशें ऑफिशियली खंय म्हणून ना प्रेस जो पळय तेंच्यांनी काडला आमी तेचे कडेन डिमांड करूंक शकता कारण कॅन यू युनिटी मॉल जो आसा तो तेंचो प्रोजेक्ट कळ्ळें न्ही प्रशासन स्तंभ आसा तो जेडी दुसऱ्याचो तोच सांग. जेडीचो कळ्ळें न्हू सो तेका लागून कशें आसा आमी स्पश्टीकरण मागता न्ही
सीएमाकडे स्पष्टीकरण मागता. ओनली कितें हा ओनली कॅन यू जस्ट रिलाय ऑन अ प्रेस नोट प्रेस नोटाचेर रिलाय करूंक जाता. प्रेस कॉन्फरन्स कित्याक आहा आमी स्ट्रायक कशीच कॉलअप करना आमचें महाआंदोलन करप करना ते क्लॅरिफाय कितें करता. काल जे प्रेस नोट येयला आनी सीएमान ते 2 स्टेटमेंट दिला की DTDC प्रेस नोट इश्यू करतलो आनी इन्फ्लुएन्स झोन ना पडना त्याच्यात क्लॅरिफिकेशन दिवपाक हे आसा. अजय आता तुवें म्हणलें पळय झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान येयना म्हणून सांगलें न्हू. सो तेका तेणें दवरल्या फाल्यां आनीक कितें प्रोजेक्ट करतलो. तुमचें कितें आहलेलें तेच उलयलो न्ही. म्हणून राव करता. आयक तुमचें कितें आहलेलें की तुमी हिंगासर कांयच आनीक येवंक दिवचे ना. फुडाराक तुमकां हे त्रास जावंक ना. म्हणून प्रोसेस जो आसा पळय आयज आमी काल जे सर्वे जाला 24 वरां मागलेली 24 वरांतून सोंपोंक ना. आमचं जे सायंटिफीक रिसर्च कितें एनालिसीस कितें आसा ऑब्जर्वेशन्स आहा ते आमी जे कोण टीम आसा पळय ते ड्राफ्ट्समॅन्स आमकां दिला जे कंट्रोल मॅप्स दिला ते सर्वे प्लॅन्स दिला ते आमी दितले. पळय लक्षान घ्या हो जो मिनिट्स केला ते GTDCच्या बदामीन केला ते मागीर वेटलँड व्हेरीफाय करपाक जाय एनआयन व्हेरीफाय करपाक जाय DHLN व्हेरीफाय करपाक जाय विलेजरांनी व्हेरीफाय करपाक जाय आनी लेक मॅनेजमेंट कमिटी आहा BMC आहा ते सगळे इनपूट दिवन रिपोर्ट तो फायनल जातलो. सो तेज्या नंतर मागीर डिमार्केट जातले. हो प्रोसेस फक्त डिमार्केशन प्रोसेस हा फक्त आमची बाउंड्री आणि आमचं झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स कितें आहा पळय मागीर हायस्ट लेकाची बाउंड्री बफर झोन ते डिमार्केट करपाक कितली वर्सांचे जावंक नासले तो प्रोसेस. युनिटी मॉल स्क्रॅप करपाक ना तो आमी हो प्रोटेस्ट हो चालू केल्लो आसा. तेजी दिशा कशें वयतले फुडें कितें वयतले ते तुमकां सजेशन आसा ते फाल्यां मेरेन तुमी तांकां दितले. हय फाल्यां मेरेन दितले. फाल्यां आमी 24 वरांचो टायम दिला न्हू. आता आम्ही रात्री 12 पर्यंत बशिल्ले आमी. तेय सांगतो तुमकां कळ्ळें न्ही. तो पळय तेंच्यांनी तो रिपोर्ट दिला पळय सर्वे रिपोर्ट दिला ताचेर ड्राफ्ट मिनिट्स हय ड्राफ्ट हय ड्राफ्ट आनी ताचेर आमचे राती भरपूर डिस्कशन जालां. तितून कांय डिस्क्रिपन्सीस आसा. तो हायेस्ट तो आमचो वॉटरमार्क जो आसा कळ्ळें न्ही तो जो आसा तो आमकां थंय हें जावंक ना रिफ्लेक्ट जाला असो दिसूंक ना कळ्ळें न्ही. तुमी नाशिल्ले तर तेंच्या ताका लागून पॉयंट खंयचो धरला रिपोर्ट ते पळय ते सगळे आहा पळय डिस्क्रिपन्सीज जेन्ना आमचे एक्सपर्ट्स आमचे एडवोकेट्स हायड्रोलॉजिस्ट वांगडाच आमी ब्रीफ करतले जेन्ना ते आमी तांकां दितले. तेजेर आतां उलया नाका. फक्त आमी क्लॅरिफाय केला की जे सीएमान फर्स्ट स्टेटमेंट दिला पडना ते आमी एक्सेप्ट करिना आनी नो इट इज वन सायडीड कशें वन सायडीड तांणी तांचे जे हें आसा पळय काय न्हू तेंचे बरोबर बसून तेंच्यांनी ठरयलें. आमी आसलो आमचो सहभाग आसलो आमी आमचे अभ्यास करपा खातीर 24 hours मागिल्ले न्ही. आतां ते जर बाबा दोनाचे जर हें आयकून बाबा आमी ह्या निर्णया पर्यंत येता अशें जर जाल्लें म्हणजे इतको तेंप रावल्यात न्ही. म्हाजें आतां म्हाका उलोवचें पडटा सीएमाक मातशें बाबा 24 वरांत दिवन समज तो निर्णय आज जर घेतलो जर जाय कोण कोणाक गळार मारचें नाशिल्लें न्ही अशें म्हाजें म्हणणें आसा. दुसरें म्हणत जाल्यार सीएमान तुमकां प्रत्यक्षान येवन सांगोंक ना न्हू. तेणें म्हणल्यार की तुमकां मेवतलो म्हणून 15 तारीख जेन्ना तुमकां मेवलेलो पळय तेन्ना तुमकां मेवतलो म्हणून सांगल्यार अजून पासून तो मेवंक ना आनी तुमी आर डिपेंडींग ओनली ऑन द न्यूज रिपोर्ट. म्हाका सांगता आय वॉज इन दिल्ली. पयर हांव दिल्ली आसलो 2 दीस हांव दिल्ली आसलो. म्हाका तेंच्यांनी परत म्हाका फोन केल्ले. हेणे केले म्हाका फोन मामलेदारान केले अशी सराची मॅसेज आसा ते तुमकां सांगता. मागीर कलेक्टरान फोन केलो तांच्यांनी म्हाका सांगलो आनी मागीर हें आसा वेटलँडाचो जो मेंबर सेक्रेटरी आसा तेंच्यांनी म्हाका फोन की सीएम आसा ते तुमचे कडेन करून करता. पूण हांवें तांकां सांगलें म्हजो हें आसा तो खूब हें आसा कळ्ळें न्ही हांव म्हाका लेट जातलो. तेंच्यांनी म्हणजे सांगपाचें कितें आसा की म्हजें रिटर्न तिकेट कितक्या टायमाचेर आसा कळ्ळें न्ही तें सुद्दां तांकां खबर आसता कळ्ळें न्ही. दिल्ली सुद्दां तूं अमक्या टायमार पावलो तेन्ना तरी यो लेट सुद्दां जाल्यार यो पूण जाल्यार कितें जो पर्यंत आमचो रिपोर्ट घेवन आमचे सगळे बसलेले हांव डायरेक्ट तो रिपोर्ट जो दिल्लो आसा तो हें करपाक हांव सीएमा कडेन वचूंक ना. आयज जर आसा आयज आमी हें करतले आमी म्हटलेलें सुद्दां सांगिल्लें तेका कोणाक बदामीक सांगिल्लें आनी एकाय सांगिल्लें एक काम कर शेनवारा दिसा तुमी दवरा म्हणून कळ्ळें न्ही परवां कळ्ळें न्ही बरें वेवस्थीत बसून आमी हें करुया. सो तेंच्यांनी आयकून सांग. तुम्ही दिल्ली गेल्ले पळय अबाउट एसटी रिजर्वेशन एक्टा खातीर तर कितें जालें डिस्कशन आसा तें सो ते इम्प्लिमेंट जातले बिफोर 2027 जातले ते आमी येता एक वेगळी press conference. आता अजय तुमचे फाल्यां महाआंदोलन आहा आनी तें ऑल अबाउट गोवा म्हणून सो तितून
पण तुमकां फौजदारांनी तुमचं त्याचं कितें डिमांड आसा फॉर एक्झाम्पल आतां कोण मारले आसा तेंचोय डिमांड तुमी इन्क्लूड करून सीएमाक तेजी कितें आसा पळय स्ट्रॅटेजी कितें आहा पळय ते फाल्यां आमी आउट करतले मात लोकांनी सांगला ते जशें की काल आमची बोमाद तेच्या पयलीं तालिगांव जाली आनी काल आमच्या पाळ्यान कुडकात ते सेटींग जाली सो लोकांनी आपले इश्यूज कितें आहा ते म्हणून आमी ते युनिटी ऑफ गोवर्स थंयसर फाल्यां दाखयतले आनी कितें आसता पळय आमची स्ट्रॅटेजी आनी कितें डिमांड्स आहा पळय ते आमी फाल्यां आउट करतले. एकूच जाल्यार सांगता तुमकां ह्या हितूनसून युनिटी मॉलानसून एकूच सिद्ध जालें मॉल थंयच आसून दी पूण हेंच्यांनी आमकां बरी संदी दिली बाबा बरी संदी कितें दिली की आमची युनिटी करपाची आमची युनिटी पयला तो एक प्रकारचो एक जो हायप जो आसा तो दिलो आमकां बाबा चला तुमी युनायट जाया म्हणून कळ्ळें न्ही आम्ही आमचो गांव आमच्या तळे सांबाळपा खातीर हांगा बसले आहात 33 म्हणजे 33 दीस जाले हय मगे सारखे आतां पळय आमगेले सर्वे बिर्वे ते करून पळय गेले आनी सीएम सांगता सीएम न्ही कोण तो बदामी आनी ते कोण सांगता पळय की हांगा जी पळय तो प्रोजेक्ट येतालो तो जागो झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सा पडना म्हणून कितें आनी सीएम हांगा थंय असेंब्ली तेच उलयतालो तो जागो त्या हेतून पडना म्हणून आतां मुगेले परत म्हणटनी सीएम मुगेले आतां परत तुका एकूच सांगणे सगळे आमच्या बायलांच्या वतीन आयकुंगे तो जागो त्या झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स पडना जाल्यार तो तुवें तेतून घालचो आनी आमकां तो एक दिवचो हे मुगेले आमचे सगळ्या बायलां वतीचे आमचे चिमलकारां वतीच्यान तुजे कडेन मागणे सारकें जाल्यार कितें काडल्यार तुका आमी मानतली. टुरिझम डिपार्टमेंटान रातीन एक पत्रक काढला की दोनोय प्रकल्प रद्द करतात. ओके थँक्यू. तुम्ही विजय उत्सव साजरो करूंक जाय न्ही तुम्ही विजय उत्सव साजरो करूंक जाय न्ही तुमची मागणी मान्य प्रेसाक एक देव बरें करूंक म्हणटा कित्याक तुमी ज्या पद्दतीन हो आमचो ज्या पद्दतीन तुमी हे सगळे उचलून धरले आनी आमकां आदार दिलो पळय ताका लागून देव बरें पूण क्लियरली तुमकां एक मेसेज तुमकां क्लियरली सांगता सरकारान हेचे घाईन कितें तरी निर्णय थ्रू प्रेसाच्या थ्रू आमकां पावयला पळय ते अजून पर्यंत आमकां मान्य ना आतां कोणे तरी प्रेस भावान विचारलें की तुमी सेलिब्रेट करतले हितून सेलिब्रेट करपा सारकें कांय एक ना